Goa unit of Congress party has decided to not observe the September 10th nationwide Bharat bandh in the state that the party's national leaders have called for as a protest against the rising fuel prices across the nation. Speaking at a press conference, North Goa District Congress President Vijay Bhike said that the party's block workers will instead hold a peaceful protest and create awareness at petrol pumps so as to not inconvenience people who will be preparing for the upcoming Ganesh Chaturthi. तुमका खबर आसा कि काल काँग्रेस पार्टीन सेंटराक भारत बंद कॉल केला. हे भारत बंद करपाक आनी भारत कॉल दिवपाक कारण काँग्रेस पार्टी कन्सर्न अबाउट द सगळ्या देशाच्या लोकांची आनी जी म्हारगाई ज्या प्रमाणे चढल्या आनी ज्या प्रमाणे गव्हर्मेंट आमच्या लोकांक फटयता आनी जेन्ना पासून तुमी पयला आसतले की डिमॉनिटेशन जाला नोटबंदी जाल्या तेन्ना पासून आनी त्याच्या पयली नोटबंदी जावच्या पयली प्रधानमंत्रीन जे सांगलेले की तुमकां अच्छे दीन येतले हे जातले म्हागाई कमी जातली सगळे गजाली सांगले पण एकूय गजाली कमी करूंक ना तेन्ना जे कॉल 10 तारखेर मंडे सोमारा दीस 10 तारखेर जे भारत बंद केला ताका आमी सहमत आसा तशेंच आमच्या तरेन गो आमकां सद्या गोवान फेस्ट गणेश फेस्टिवल आहा बाकीचे फेस्टिवल चालू आसा लोक बिजी आहा त्या खातीर आमी एक ह्या भारत बंदान आमचे जे मेजर कॉन्स्टिट्युन्सी आहात त्या मेजर कॉन्स्टिट्युन्सीन नॉर्थाक आमी सगळे पेट्रोल पंपाचेर पीसफूल अवेरनेस करतले आनी लोकांक पॅम्फलेटी वाडटले तुमकां खबर आसतलीच की पेट्रोल 2014 54.78 पर लिटर आसले आनी आयज 74.78 जाला तशीच गॅसूय 400 रुपया सुमार आसली ती ऑलमोस्ट 804 रुपया जाल्या आयज डबल जाल्या 4 वर्सान डबल म्हाका दिसता बँकेन पयशे घातल्यारूय डबल जायना तशें हेंचे रेट वाडत चल्ल्या आनी आमी ज्या भारत बंदाचेर हें ना कारण आमकां गोंयाच्या लोकांक आनी गोवन्साक जी ऑलरेडी फायनान्शियल क्रायसिसीन गोवा आसा आनी लोक आसात तांकां आमकां परत ट्रबल करपाचें ना तेन्ना आमी आमचे सगळे ब्लॉक आपल्या तरेन मेजर कॉन्स्टिट्युन्सीन अवेरनेस करतले आनी लोकांक पटोवन दितले कारण लोकूय कन्फ्युजनान आसा बाबा ही रेट वाडल्या कमी जाल्या क्रूड ऑयल कितली वयर जाल्या सकयल जाल्या तुमकां खबर आसा की हो गव्हर्मेंट जेन्ना 2012 पेट्रोलावयले व्हॅट काडटा म्हणून सांगलेले आनी पर्रीकार जेन्ना गव्हर्मेंटान आयलो तेणी सांगले 65 वयर पेट्रोल वतात जाल्यार आपूण तेजे कमी करतलो म्हणून सो हांव पर्रीकाराक सांगूंक सोदता आसा जाल्यार हांगा आहा न्हू येयला तो न्हू कारण खबर नासता लोकांक केन्ना येयला आनी केन्ना वयता तो सो ताका हो म्हाजो आवाज प्रेसा थ्रू तुमच्या थ्रू पावयता आनी समज फाल्यां बी युएसाक गेलो जाल्यार कोणी तरी फोन मारून सांगचें ताका विदीन 24 आवर्स ताका हिम्मत आसा गोंया गोंयकारांचे जर हें आसा कॅर आसा गोंयकाराच्या लोकांचे जर खरेंच कन्सर्न आहा जाल्यार विदीन 24 आवर्स तेणी वॅट काडचो फूल पयली वॅट टुवेन सांगलो पळय तो काडचो आनी विदाउट वॅट टुवेन तो पेट्रोल पयली दिवचो लोकांक लोकांच्या वतीन मागता की आमकां सहयोग करचे अवेरनेस कॅम्पाक कारण आमी पीसफूल हें करतले लोकांक पार्टिसिपेट जावचें आनी अवेरनेसाक आमकां साथ दिवची.